नमस्कार आणि येवकार तुमकां गोवा 365च्या आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत रणमाले वेंचणुकेचें वारें चल्लां आनी अशे वेळार वेंचणूक आयोगाक आपयनासतना कशें जातलें देखून आमी आयज ही खाशेली कार्यावळ डिबेटाची दवरल्या खास ताजेरच जाचो विशय आसा वेंचणूक आयोगाचें इतलें अतीत जाता काय कितें आनी ह्या कार्यावळींत आमचे कडेन हांगा चर्चा करपा खातीर आसात 3 मानेस्त तातूंतले पयले आसात जे गोंयचे एक पॉलिटिकल एनालिस्ट म्हणून तांकां वळखतात आनी त्याच बरोबर कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट आसात ते एडवोकेट क्लिओफात अल्मेदा कुतिन्हो. त्याच बरोबर आमचे बरोबर हांगा दुसरे आसात ते म्हणजे गोंयचे एक वरिश्ठ पत्रकार किशोर नायक गांवकार. आनीक ह्या दोगांयचो जो कितें हल्लो ते करतले वा तांची ऑब्जर्वेशन्स पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह जी कितें आसतली ताका सगळ्यांक जापो दिवन आमच्या सगळ्यांच्या प्रश्नाक जापो दिवपा खातीर हांगा मुद्दम आयल्यात ते म्हणजे गोंयच्या वेंचणूक आयोगाचे गोंयच्या कार्यालयाचे अतिरिक्त वेंचणूक मुखेल वेंचणूक अधिकारी हू इज एडिशनल इलेक्टोरल ऑफिसर चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर नारायण नावती. नावती साहेब तुमकां किशोर क्लिओफात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी क्लिओफात तुमचे कडल्यान सुरू करुया की इलेक्शन कमिशन दिसान दीस म्हणजे सेशनान एक तेंपार सुरू केल्लें पूण ताजे नंतर आतां दिसान दीस चडच स्ट्रिक्ट कशें जायत चल्लां. कांय प्रमाणाक नागरिकांक इलेक्शना वेळार ताचो त्रासूय जाता पूण कांय घडये इलेक्शना खातीर तें बरें आसता. वॉट इज युअर ऑब्जर्वेशन अबाउट दी होल थिंग? चड करतात. See, what has happened is the general perception of the people is that the government and the executive has failed them, and with that there is a little confidence of the people in the Election Commission of India. With that in mind, the Election Commission, to my mind, on many issues is overdoing their role in the superintendent and conduct of elections. See, what has happened is during election time, they have almost become a law unto themselves. Now, they are almost controlling every department of the government of Goa. I don't understand how and why local weddings should be stopped at 10 o'clock. If they have to be stopped at 10 o'clock, then they have to be stopped at 10 o'clock at all times. Now, they have a role of free and fair conduct of elections. I don't see any connection between a wedding going on, say late in the night, and the conduct of elections. One more issue I will take up. They have now decided on removed all the hoardings, size of banners, size of flags. Now, I also don't see any connection between having or telling parties to have a particular size of a flag, remove your hoarding, the hoarding will not be there on the highway, the size of a banner will be of a particular size. I can understand this if there is some law to back this up. See, if there is no law to back it up, then what they are doing is not correct. One more thing I will tell. Somewhere I find also that the election commission has failed us this time. Like the budget is now to be presented by the finance minister on the 1st of February. It is certainly finance minister's prerogative to present the budget. It is his right under the constitution. Look at the last time, Navti will realize, when Alina Saldana was to be sworn in, there was a big noise over whether she should be sworn in at all. Now at that time Manohar Parrikar said that it is his constitutional right to swear him in, and the then Chief Election Commissioner Qureshi, I have read it from his own mouth, that he phoned him up and told him that yes, it is a constitutional right, there is a model code of conduct on, the model code of conduct does not say that you should not swear in ministers, but treat the model code of conduct as a moral code of conduct. Now that talk between him and Parrikar worked a lot. He did not swear her in. He also succumbed to the moral authority of the Election Commission of India. Now, somewhere down the line, this time the Election Commission of India failed in asserting that moral authority on the finance minister. ओके किशोर बाब तुझी कितें म्हणणें आसा ह्या सगळ्यातूंतल्यान एक जर्नलिस्ट म्हणून ह्या सगळ्या गजाली कडेन पळयतना इल्लें चड अती जाता क्लिओफात सांगता तशें काय सारकें आसा? वेंचणूक म्हटल्यानंतर एक सर्वसामान्य पद्धत आसा, एक पारंपरीक पद्धत. वेंचणूक म्हणटा की वातावरण निर्मितीक एक खूब म्हत्व आसतालें.
वातावरण निर्मिती म्हणजे जाहीर प्रचार गाडी गांवागांवान गाडयो वयताल्यो झेंडे लागताले बोर्ड लागताले फलक लागताले असो एक वातावरण निर्मिती तयार जाताली पूण ह्या फावटी फर्स्ट टायम अशें दिसून येता की इलेक्शन कमिशनाचे गायडलायन्स इतले स्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान व्हिज्युअलायझेशन ऑफ इलेक्शन्स म्हणटा ते खंयच दिसना म्हणजे सार्वजनीक पद्दतीचेर खंय बोर्डूय दिसना खंय फलकूय दिसना झेंडेय दिसना खंय तरी फक्त कार्यकर्त्या पुरती मर्यादीत पूण म्हाका दिसता की कांय आतां साक्षरता वाडल्या कारणान म्हणा किंवा जागृती ऑलरेडी जाल्या कारणान त्या गोष्टीची गरज ना पूण खंय तरी इलेक्शन कमिशनाचे गायडलायन्स इतले स्ट्रिक्ट जाल्लेले आसात की ते स्ट्रिक्ट जावपाची खरोखरूच गरज आहा की ते अतिरेक जाता हाचेर आमकां विचार करचो पडटलो. नावती बाब खुबशे पॉयंट आयिल्ले आसात आनी खुबशे पॉयंट मांडिल्ले आसात. आमी एक एक पॉयंट घेवन आमी हाजेर चर्चा करुया. जंय तुमच्या आनी मोदी तुमकां कितें दिसता तें तुमी सांगपाक शकतात. नाही, सगळ्यात पयलीं तुमी सांगलें बजेटा खातीर बजेटा खातीर खंयच बंधनां ना. कारण पयर कोर्टाचे वर्डीक सुद्दां आयलां आसतलें की बजेट प्रेजेंट करपाक कसलोच बंधनां कोणाक ना अशें म्हणून म्हणटकीर बजेटाचें एक हें मोकळें जालें. दुसरें ते बॅनरांक लागून ना बजेटाचे मोकळी जाले. No, mocked Zale means what? The court all see there is no limitation that side, but what I am saying is the Election Commission of India first only washed its hands off. So that the moral authority which the Election Commission of India should have exercised on the finance minister did not happen. They went to the court and the court said this is not for us to interfere. This is the finance minister's right to present the budget because the model code of conduct is not the law. No, according to you, what should have happened? According to me, the Election Commission of India should have exerted its moral authority over the finance minister. Finance minister. Should have somehow prevailed upon him that, see, please hold on. And according to And me, stop them by presenting budget. yes, from presenting it budget. is that moral authority of the Election Commission at this time. Now See, that last time also, the then finance minister presented it on 16th of March. Correct. After the election. After the election. So हे कितें नावती बाब लास्ट टायम बजेट मागीर प्रेजेंट केला बिकॉज ऑफ इलेक्शन. फोर्थ 6 months. I know you are not the authority. He may take the shelter of the court. The court, it is not the job of the court to decide these matters. No, It is their moral authority. नाही हांव कोर्टाचेर घेना आनी हाजेर घेना. म्हजें एकूच हें आसतलें कारण हातूंत एक लेवल प्लेईंग फील्ड म्हणटात ते आमी घेतात. लेवल प्लेईंग म्हणजे कितें समज आतां तांणी भरपूर कसल्यो कसल्यो नव्यो नव्यो स्कीम काडल्या आनी कितें जस्ट ल्युअरिंग द वोटर्स जाल्यार अशें जावंक शकता त्या वेळार की वोटर्स त्या वटेन इन्फ्लुएन्स जावन ते वटेन वचूंक शकता. म्हणजे जेन्ना लेवल प्लेईंग फील्ड म्हणटा सगळ्यांक सारके समान हक्क आसूंक जाय न्ही. जर तूं कसल्यो कसल्यो नाका हे स्किमी काडटलो हाका हें दिता ताका तें दिता नॅचरली ते वटेन कोण तरी मनीस वतलो न्ही. नाही तुम्ही So एकूच actually, if you go to see what Navti says is budget should not have been allowed to be presented. नाही इतले बजेट प्रेजेंट करपा जाता पूण मिनिमम जे आतां पळय स्किमी जी आसा तांकां अलॉटमेंट करतात तुमी. नाही तुम्ही सांगले No. I think Mr. Navti, what he says is correct. He says that there should have been a vote on account, not a budget. येस That is what. एक्झॅक्टली तुम्ही सांगले कोर्टाच्या हाजे नंतर तुम्ही सांगले की त्या पर्टिक्युलर स्टेटी खातीर तुम्ही कांय दिनाकात कसल्यो फ्रीबीज वा आनी कितें स्किम्स त्या पर्टिक्युलर स्टेटी खातीर दिनाकात. म्हणजे एक्च्युअल बजेट जे मांडटा ते अख्ख्या देशा खातीर आसता. तो देश त्या देशाचो आमी बी भाग आसात. Take the case of a वी आर farm. पार्ट ऑफ अ फेडरल स्ट्रक्चर. सो फक्त Loan त्यो waiver. स्किमी Take the त्या case of स्टेटीन loan दिनाकात waiver. मग बाकीच्या आमकां लागू जावचे ना. Take the case of farm loan भारतीय waiver. जनता पार्टी इज रुलिंग दी सेंटर. सो भारतीय जनता पार्टी इज गिविंग ऑल दीज थिंग्स टू ल्युअर दी वोटर्स ऑफ गोवा पंजाब उत्तराखंड उत्तर प्रदेश मणिपूर. म्हणजे अशें जर आसत जाल्यार लेवल प्लेईंग फील्ड म्हणजे ते खंय उरलें म्हाका Exactly. Correct. So म्हणजे न्ही तांणी सांगलें सारकें पळय ते मॉरल जर आसा तुगेलो ते मॉडेल किंवा हें घेवं नाका मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट म्हणून सांगलें कित्याक इतलेंच केलें की तुमी मनांतल्यान करा. त्या जाग्यार जर तुमी फाल्यां आशिल्ले जाल्यार तुमी कितें करतले आशिल्ले. म्हाका हातूंतलें हें लागना पूण हांवें ताका सांगलें कायद्याची जी तरतूद आसा ताचे प्रमाणे सगळ्यांक समान हक्क समान न्याय दिवपाक जाय आनी तो न्याय जर दितलो जाल्यार खंय तरी आपण स्वताक बंधनां घालून घेवप. ही 2012 एक डिसिजन 2017 कंप्लीट ताज्या ऑपोजिट डिसिजन. हाऊ कॅन दॅट बी. ना म्हाका दिसता बजेटाचे आतां क्लियोफर्थ सरान सांगलां तशें बजेटाचो हो डिसिजन हो कोणाक पटण्यासारकोच ना. देशाचो बजेट 1 तारखेक जाता आनी इलेक्शनाक लोक 4 तारखेक वयता आनी
त्याचे समर्थन कशें केलें वयता की त्या इलेक्शन बेस्ड जे स्टेट्स आसात त्यांच्या बद्दल तुमकां कांय पण बजट म्हणजे कितें बजट म्हणजे तुमचे स्किम्स तुमच्यो योजना तुम्ही भावी बिझनस आता फॉर एक्झाम्पल बिझनसाच्या संदर्भात एखादो महत्वाचो निर्णय असू शकता जो बिझनस एका ते इम्पॅक्ट कित्याक सादे इन्कम टॅक्साचो स्लॅब हां, जर तांणी डिसायड exactly. केलो हय. इट विल अप्लाय टू एव्हरीबडी. एव्हरीबडी Income tax slab, farm loan waiver. Yes. So these are otherwise across the country, Yeah. but they affect particular states. एक्झॅक्टली सो Punjab, UP, Punjab in particular is a farmer state. सो इश्यू आसतो फक्त बजेटाचो न्ही, बेजिकली बजेट तुमची इश्यू आहा तो द इंडिपेंडंट इलेक्शन कमिशन हाऊ मच इंडिपेंडंट इज इट? नाही हो प्रश्नाचिन्ह म्हजे कडेन तसेच आसा प्रश्नचिन्ह ना त्या प्रश्नचिन्हांतल्यान भायर सर जाल्यार खंय तरी म्हणजे अनुभव नाशिल्ल्या भशेन उलयल्ले भशेन जावंक शकता. कळ्ळें ओके. मुखाल्लो जो प्रश्न आसा तो तांणी घेतला तो बेजिकली आतां सादो जो सामान्य मनशाचो हो लग्नाचो सिजन. तुम्ही लग्नाच्या सिजना मदीं हांगा इलेक्शन घेतात आनी आमच्या हांगा गोंया भितर जाता ती लग्नां जीं आसा तातली रातची जी लग्न जाता थंय मागीर ते म्युजीक आसता डान्स आसता सगळ्यो गजाली आसतात ते सगळी तुम्ही इलेक्शनाच्या नांवान स्टॉप करतात. थंय कितें मतदार मत कोण कॅन्डिडेट मत मागपा येता. हांगासर कितें तरी मिसकन्सेप्शन्स पळय आसता न्ही तशें आहा. 12 किंवा आजू सराचो टायमींग 11 पर्यंत आसा आनी 11 पर्यंतूच उरतलो. जेन्ना वेडिंग्स असतात जावं आनी कितें तुमगेलो पार्टी आसता ताका आमी स्पेशल परमिशन दितातूय न्ही. आतां पळय आजूच म्हाका कळ्ळां की 2 तारीख ते 4 तारीख रातचे म्हणजे जवळ जवळ 4 तारखे 12 म्हणजे 5 तारीख पर्यंत ड्राय डे आसलो. 12चेर हें बंद आसतलें, सेल ऑफ लिकर इज क्लोज्ड, लिकर सेल नासलो. पूण ताज्याच बरोबर ज्यांचे कोणाचे लग्न आसात ज्यांच्यो पार्टी आसा तांकां परमिशनां दिली गेली वता. म्हणजे तांच्यांनी जे कन्झम्पशन आसा थंय बंधनां ना, सेलाचेर फक्त बंधनां आसा. म्हणजे ताजो मुद्दो तो ना, ताजो मुद्दो No, आनी see, the point is that sale of liquor has to stop at 11 o'clock. Yes. Then it has to stop at 11 o'clock throughout the year. Not that because elections are on for this 1 month it should stop. ना तशें खंयच ना. No, why so much of running after them, running after wedding? See to it that every wedding the music stops at 10 o'clock, the wedding closes at 11 o'clock. Why should such restrictions be there? Only at this time. See, the police should function at all times. The excise department should function at all times. Why should the excise and the police be under extra pressure from the election commission only this time? I can understand if this helps free and fair elections. If a marriage does not help free and fair elections, then let the marriage go on. And if it has to be stopped, let it be stopped by the police or the excise department in its regular course, not under the direction of the election commission of India. ना म्हाका तुमी जे कितें म्हणटा तें खरें बरोबर, म्हाकाय मान्य आसा. पूण कितें आसा पळय खंय तरी एक स्ट्रिंजन्सी दवरूंक जाय. सामकेंच जर बेजबाबदारपणान सगळ्योच गोश्टी एलाव केल्यो खंय तरी ताजो वायट परिणाम जावंक शकता. पळय लग्नाच्या निमित्यान कोण तरी पियन येतलो, वाटेर मस्ती करतलो, खंय तरी कोणाक मारतलो, खंय तरी झगडीं जातली, लॉ अँड ऑर्डर all times. म्हाका दिसता हांव दोतोराच्या वक्तव्याशी मातसो एक हें करता. कारण कशें आसा दोतोरान जशें म्हटलें की जर धांग बार बंद जाता जाल्यार ती सदांच बंद जावंक जाय, फक्त इलेक्शनाच्या टायमारच कित्याक. पूण खरें जर पळोवंक इट इज अ फेल्युअर ऑफ गव्हर्मेंट एजन्सीज एट दॅट टायम. गव्हर्मेंट इज अलाउइंग बिकॉज द लायसन्स ऑफ बार सेज दॅट द सर्विंग ऑफ लिकर शुड बी स्टॉप बाय 11 o'clock. till 1 जायसर जेन्ना 12 चलतात तेन्ना दॅट इज द फेल्युअर ऑफ दॅट गव्हर्मेंट. You are trying to tell us that the election commission has taken over the So, administration now. are you criticizing the election commission of India for being properly, regulating the whole thing? No, Following the You have to basically say that government has failed all this time and you have to appreciate election commission of India for that. I am not saying that. I am saying that the government of Goa has not handed over the administration to them now. ह्या वेळार कायदो मातसो कडक आसता इतलेंच. कारण why कायद्याचें have they सारकें handed over the implementation कायदो ते बरे तरेन इम्प्लिमेंट करतात. ना हो टायम इतलोच आसता की ज्या वेळार सगळे कायदे बरे भशेन कडकसाणेन ताजी इम्प्लिमेंटेशन जाता. ताजे शिवाय कांय जायना. कायदो सेम, I am only तो saying इम्प्लिमेंटेशन सेम. see, ह्या फावटी it should be at all times one, and it should not. No, how they can ensure exactly. all the time? आता They can't ensure. Why should they ensure it if it does not help free and fair elections? कोणीतरी तांचे कडेन घडये 1 म्हयनो आसा जायत, 1 म्हयनो तांचे कडेन पावर आसता. उरिल्ले 11 म्हयने कोण तरी करना म्हणून तांणी 1 म्हयनो करप ना. If Mr. Naughty tells me that this helps free and fair elections, perfect.
ना हांव Let him say that. Let him say that. तो मुद्दो आसा ना, हांवें लग्नाचो एकूच डान्स 11 पर्यंत चल्लो जाल्यार मतांचेर कितें परिणाम जाता That is, I agree with हे you. कांयच जायना I agree म्हाका with मान्य you. आसा पूण ह्या वेळार फक्त कितें कायदो आनी सुवेवस्था ह्यो दोन गोश्टीक लागून कायदो कडकसाणीन ताजे पाळो वतात किंवा ताजें ना, इम्प्लिमेंटेशन लग्नाचो पार्ट जर काडीत न्हू लग्नाचो ऑफकोर्स इट इज एब्सोल्युटली ट्रूथ लग्नाचो पार्ट काडीत केल्यार म्हाका दिसता की हो डिसिजन जो आसा टू स्टॉप सर्विंग ऑफ लिकल एट 11 इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट हें कित्याक म्हाका खबर आसा रातच्यो गोंयान एक पद्दत आसा बरोबर. बार्रान वचपाचो टायमूच गोंयकारांचो 9, 9:30, 10 बरोबर. आनी त्याच टायमार जर बार बंद जाता पूण बार बंद जावपाचो विशय ना तो विषय आसा रातचे सोरो घेतल्या नंतर कोण तरी पॉलिटिकली कळ, तांकां कळ. No, no, इन्फ्लुअन्स करता ताका गाळी I'm सावता restricting to weddings. कळ्ळें, कळ्ळें. No, Weddings, yeah, okay. it is आमी एक weddings. काम करूया Yes, yes, yes. आमी एक काम करूया आमी एक ल्हानसो विसव घेवया आमी रोखडेच परत येवन हें करतात आमी ल्हानसो विसव घेतात हांगा लग्नाक ब्रेक आसना मदीं पूण हांगा हाजेर आमी ब्रेक घेतात आनी तो ब्रेक घेवन आमी परत येतात तुमचे कडेन ही चर्चा अशीच मुखार व्हरपा खातीर पळयत रावात रणमाले. नमस्कार आणि येवकार तुमकां परत एक फावट गोवा 365 कार्यावळीत रणमाले आनी रणमाल्याच्या कार्यावळीत आमी डिस्कस करतात वेंचणूक आयोगाची जी कांय अटी आसात त्यो इल्ल्यो चड जाचक जाल्यात आनी ताका लागून वेंचणूक आयोगाचे इल्लें अतीच जाता काय कितें ह्या संदर्भांतल्यान आमी हांगा उलयताले आमी क्लियोफात आल्मेदा कुतिन्नो आसात नारायण नावते आसात एडिशनल चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर आनी पत्रकार आमचे किशोर नायक गांवकार आमी उलयताले तातूंतल्यान एक आनी एक विशय जो क्लियोफातान काडिल्लो तो म्हणजे होर्डिंग्स बॅनर्स वा कितें कसले पोस्टर्स लावपाचे ह्या सगळ्या गजालीचेर तुमी सायज पसून कितली आसची And कायदा आसपाक जाय न्हू ताका. Is there a law to say all this? Or the election commission is making a law? पळय म्हाका एक सांग तुवें अख्खे बिल्डींग भर जर एक हे लायलो कितें दिसतलें आनी दुसऱ्याक लावपाक खंय जागो ना पयलीं हांवें सुरवातीक सांगलां की आमी जे आमचो प्रिंसिपल आसा तो लेवल प्लेईंग फील्ड सगळ्यांक समान प्रत्येकाक इल्ली ऑपॉर्च्युनिटी मेळची अशी म्हणून आतां वाटें समज एकाच पार्टीचे समज कितलेशीच होर्डिंगां No, लायले that can be worked out. Right. If somebody is not getting No, place, it can be worked out. no, But don't say that. But Don't fix the size of banners. Don't remove everything. no, for but you. Unless प्रत्येक- they fix the प्रत्येक size of the गोष्टी banner, how it can be मर्यादा level playing field? नाही प्रत्येक गोष्टी खंय तरी मर्यादा सूंक जाय न्ही तूं म्हाका दिसता कितें जाणा की फर्स्ट टायम व्हडलो हो जो डिसिजन आसा न्हू सायज फॉरगेट अबाउट सायज पूण फर्स्ट टायम आमकां स्पश्टपणे दिसता डिफेसमेंट ऑफ पब्लीक प्रॉपर्टी जे जाताले न्हू इलेक्शनाच्या टायमार पोस्टर लाय खंयचे आनीक कितें कर ह्या टायमाचेर खंयच ते दिसना हांगा तुमकां तेच सांगता खंयच दिसना हो कितें आसा आमी म्हणजे काय कशें आहा करना? की ज्याच्या कडेन पयसो जास्त त्याचे व्हडले बॅनर Defacement ज्याच्या कडेन of- पैसे कमी त्याचे बारीक defacement of public बॅनर property. एक जर समान तेका जर तेंच्यांनी जर इलेक्शन कमिशनान जर एक गायडलायन जाल्या की समान हीच सायज आसतली इतकेच संख्येन बॅनर लागतले हे गेल्यार सगळ्यांक समान Defacement of public property, yes. But what happens when I put flags on my house? I allow my private house to be painted. Why should the election commission then interfere? नो बट And that you are not supposed to interfere. Right. It is basically with the consent of the owner of the Right. property. Right. तुम्ही हाका allow करपा जाय. ओनरानच जर केलें जाल्यार See- प्रॉब्लेम कितें see आसा? the ना पूण ताजे municipal- बरोबर दुसरें आसता न्ही जी स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी आसा ताजें परमिशन जाय पडटा न्ही ताजें स्वताचें घर म्हणून ताजें जाय तें हें No, no, करून- statutory करपा जाय authority- ना. statutory- जेन्ना तो कसली राजकीय जायरात करतलो त्या वेळार ताका हाजें परमिशन जाय पडटलें हय ते स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटीचें परमिशन घेत आसता करीत जाल्यार तें बेकायदेशीर जालें ना Correct. It ते means- बेकायदेशीराचें आमी आमी म्हळ्यार- खंय तरी हें- म्हळ्यार- म्हणल्यार कितें- पयशीकार कितें- एकूच मिनीट म्हणल्यार पयशीकार जो उमेदवार तशें आसा ना, तो तशें घरा ना. पयशे दितल्यान सांगतालो तुम्ही हय, पेंट paint करा करा आणि म्हणून. आपल्याला मारा Exactly. Which means now he is almost telling us that when elections are on, we are the statutory authority. So let them say that. No. One. So who are you to say that the statutory authority is not doing? Let the statutory authority also नाही, function. आमी तेच सांगता न्ही स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटीन एक हें दिवनी तूं परमिशन दी See, म्हाका सांग आमी पंचायतीक this परमिशन position दिवपाक was- कशी गेला? प्रश्न आता हू इज द स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी Ah, इन दिस are you the तशें statutory म्हणना. authority? पळय, पंचायतीचो अधिकार तो पंचायतीन करचो करचो. म्युन्सिपालिटीचो अधिकार तो म्युन्सिपालिटीन हे करचो करचो. आमचो जो अधिकार आसा आमी करतात Correct. म्हणजे हे जे प्रत्येक जण आपल्या अधिकारा भितर रावत आतां तुमी तांणी सांगलें सायज ऑफ बॅनर म्हाका सांग खंय तरी एक रेग्युलेशन जाय न्ही प्रत्येकाका सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो एकटो व्हडलो हाका लायता एकटो धाकटो लायता दुसऱ्या खंय तरी जागो दिना त्यापेक्षा एक रेग्युलर केल्यार प्रत्येकानी 100 जाल्यार 100 हाजे 2 फीट बाय 2 फीट जावं 3 फीट बाय 2 फीट 2 मिटर जावं 5 मिटर हे जी स्टँडर्ड सायज आसा तुका लावनाका कोण म्हणना पूण त्या सायजीन जाय तितलें लाय Okay, even if this is correct, let us assume that this is correct. Then should you not come with such this much in advance
instead of removing posters put up by candidates, No. banners put up by candidates. पळय So that see. आणि ते what तुम्ही an- पळय ते बॅनर काढल्या पळय त्या लोकांचे तांचे चड आसात आनी हे आसा म्हणून ताजे पयशे मात ते एक्सपेंडिचरा भितर घेतात ना ते काडटात. कारण तुम्ही पळयलें आसलें ज्या दिसा इलेक्शन डिक्लेअर जालां त्या दिसा आमी काडलां त्या दिसा कोणूच कॅन्डिडेट ना. ओके कॅन्डिडेट ज्या दिसा नॉमिनेशन फायल करता त्या दिसा तूं कॅन्डिडेट जाता तेन्नाच्यान तुजें एक्सपेंडिचर येता. ओके ताजे पयलीं आमी सगळें काडून लीप केलं कित्याक सगळ्यांक बाबा लिपेज आसची थंय. ताजे उपरांत तुका जर लावपाचो कायद्याची जी तरतूद आसा त्या कायद्याची तरतुदी प्रमाणे तूं वचून परमिशन घे लाय तुका जाय तसो. ताजो प्रश्न आहा एज अ लॉयर कारण हांव ऑथॉरिटी हांव दुसरें सांगता ताजे पयलीं जे लायिल्ले ते कायदेशीर नाशिल्ले म्हणून काडले. सगळेच कायदेशीर नाशिल्ले. म्हणून काडले. ज्यांचे कायदेशीर आशिल्ले तांचे हे करूना आणि ज्यांका सायज रेग्युलेट केल्ले आसा तांकां आमी सांगलां यू कट इट टू युअर सायज अमकी सायज आसा त्या सायजी प्रमाणे कर. सो यू कट देम टू सायज. हांगा जर पळय तुमकां परतूय सांगता आमचो प्रिंसिपल म्हणजे लेवल प्लेईंग फील्ड. एकट्याक व्हडले दिवप एकट्याक धाकटो दिवप ना. म्हजे कडेन चड पयशे आसा व्हडलो जाय तो. The level playing field concept has been used in such a manner that they have taken over all the departments into their hands. For moral code of conduct, Yes, Mr. Jofat. yes, correct. And you are for moral code of Yes, sir, conduct. correct. So they are not doing नाही, पण anything wrong. तशें झाल्याशिवाय इलेक्शन कमिशन ना, कामच पण तशें करूंक नाही. शकचो ना. आणि हे आमी करता जर तेन्ना- म्हणटा स्टॅच्युटरी ऑथॉरिटी जर आता स्टॅच्युटरी ऑथॉरिटी पंचायत आमकां खबर आहा की पंचायत कोण तरी उमेदवाराच्या प्रचाराक नाचला. म्युन्सिपालिटी ते आपले जबाबदाऱ्यो ह्या टायमाचेर पार पाडू शकना. हे लोकशाहीची आमची पद्धतूच अशी आसा. त्यामुळे तांकां काम करून तुम्ही तांकां ऑथॉरिटी दिवं नाका अशें जर जाता जाल्यार ते म्हाका दिसता I- जावंक I- शकना. हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता हातूंत 5 वर्सां तुमी कितें करता आमी तुजे मेतेर जायना. 1 म्हयनो आमी जर शिस्त थंय पाळत जाल्यार कित्याक इतलें बोवाळ करपाक जाय. तुमकां सांगता एक- काय एक किंवा काय दोन वर्सांनी शिस्त काय पाळतो. डिसिजनाच्या It is संदर्भात right. So काय we can- डिसिजनाच्या we can arrive at a consensus. सोसायटीन अशें म्हटलें We can वयता arrive- अरे Mr. हे इलेक्शन कमिशन Kishore, हे जर करू शकता we गेल्या can- 5 वर्सां इलेक्शन we can कमिशनूच arrive at a सत्तेर आसची consensus- म्हणून. we can arrive at a consensus that during this month the state should be handed over to the Election Commission of India so that Mr. Naughty plays the role of some sort of chief minister and tries to Right. control everything ना पण in the state. दोतर इनडायरेक्टली इट इज लाईक दॅट Okay, say that. Say that. इनडायरेक्टली इट इज लाईक दॅट. म्हाका सुद्धा दिसतालें जेन्ना इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट लागलो हांव जेन्ना इलेक्शन कमिशनाच्या ऑफिसा समोरसून वयता आतां हें सेक्रेटरिएट बिकॉज सगळी सत्तेची केंद्र म्हणटात ते हे इलेक्शन कमिशनाचें ऑफिस जालां. म्हणजे प्रत्यक्षान जरी नसलें जाल्यार तांकां जे अधिकार तेंच्यांनी फॉर फ्री अँड फेअर इलेक्शन करचे पडटा तेन्ना ऑटोमॅटिक तांकां ते म्हत्व येता. पूण हेचो अर्थ असो न्हू की ते डिक्टेटोरियल पद्दतीन वागतात म्हणून. बट दॅट इज नीड नाही म्हाका तुम्ही एकूच सांगा म्हाका तुम्ही एकूच सांगा आतां रस्त्याचेर आमी पुलीस खंय दवरल्या चेकनाके दवरल्या. ह्या चेकनाक्याचे 2 फायदे जाता. एक म्हणजे बेकायदेशीर गोश्टी घडूंक पावना. दुसरें म्हणजे आतां कमर्शियल टॅक्साचेर तुका टॅक्स चुकोवन जे कितें हें बी व्हरतात थंय ते हाका सांपडले जाल्यार तुजो टॅक्स रिकवर जाता. म्हणजे जे सरकाराक चुकोवन This is काही super government. काही They are super government over the government. Okay. ना, Yes, तसं yes. म्हणना. दोतर आणि थंयच आमी बेकायदेशीर केलं Good. कोणूच सांगना Good. की बाबा This is the new super वेचणूक government. आयोग कितें तरी बेकायदेशीर करता दोतर, अशें कोणूच उलयना. ह्या त्रास जाता, जाचा निमतान कसा म्हाका फक्त हांगा हांव इंटरफियर करूंक सोदता की आतां नावती सरांचें सांगलें बेस्ट हें ते दीस एक्शन घेतली सगळ्या 217 व्हेकल्स दे हॅव चॅक्ड ऑन दॅट पर्टिक्युलर डे बाय कमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंट. तेतून तांकां गोंयान कर चुकोवन कितलो वेव्हार चलता प्रश्न कर चुकोवपाचो किंवा ना हो ह्या संबंधान 40 मोटरसायकली कितलीशे लिकर म्हणजे बॉटल्स कितले लिकेज आसा पळय रेव्हेन्यू बिस्किटो. लिकेज हय बिस्किटी. हय ना पूण म्हाका सांगा एका म्हयन्याक जर इतलें आसूं शकता हय. बाकीची 4 वर्सां 11 म्हयन्याक कितें जाता आसतलें. Correct. So Where basically- नाही, आता we राज्यात are एकूच not सांगा, denying this. उरलेली 4 वर्सां 11 Basically- म्हयन्याक basically we are not तुमची- denying- Mr. Naughty, we are not denying this, but all that we are saying is that maybe you are right, but let us say that. So whichever political party canvas करताना सांगतात की we are going to give good governance, Right. but how their governance was not good for the last 5 years, Right. they proved it in one Correct. day. So now we can say that One day raid they proved it. So in this 1 month we can come at some. पण बाकी एकच सांगात म्हणजे वेळ खूप कमी आहे ताका लागून तुम्ही पण एक रिस्ट्रिक्शन जे घाला सद्याक ऑन दिस थिंग एकच मिनिट 50,000 रुपयांच्या वयर जर कोणाच्या बॉल्सांत पयशे आसत जाल्यार ताणें प्रूफ घेवन भोंवपा जाय म्हणून. प्रूफ घेवन बॉल्सान घेवन भोंवपाची गरज ना.
पयशे घेवन वता तूं 50 आमी फक्त एकूच पळयता हे 50,000 तूं खंयचे तरी कॅनवासिंगा खातीर घेवन वता काय ना काय म्हणून जाचो हिशोब ना. समज तुवें आज बँकेन काडले तुजे कडेन कितें तरी ताचो डॉक्युमेंट आसता. तुमी समज ATM घालून काडले तूं सांगता अमके आपणे काडल्यात म्हणून ओके ATMाचेर म्हणून 50,000 मेळना ते सोडून दिया. पयशे व्हरपाक खंयच बंधन ना पूण जेन्ना त्या पयशांचो हिशोब ताळमेळ काय लागना जाल्यार तेन्ना तुका न्ही, एक दुकानदार दिसभराचो आपले कितें आसता ताका आमी 50,000चो म्हणना गल्लो घेवन वता जाल्यार तुमी ताका आडायतले. न्ही आडयतात पूण ताचे पयशे काडून घेनात आमी. जर ताणें सांगलें आपल्या दुकाना वयले आयचे हे इतले घेवन वता पूण फाटलो ट्रॅक आसा कारण एका दिसा काय 50,000 जावना. फाटलो ट्रॅक आसा केन्ना 30,000 केन्ना 40,000 केन्ना 10,000 See, Mr. Navdi, the problem is like this. Wherever this is your power, Yes. but wherever there is power, there is always misuse of power. Right. I think Sandesh is raising that issue Right. that this power can be misused. This 50,000 rupees power can be misused by the election officials. That is the problem. That is the fear. That is the fear. The fear is that. म्हाका मान्य आसा. Because finally they are the same government servants, Aye. same government officers who misrule also. That is the fear. पण इलेक्शन नासता त्या वेळार मिसरूल जायना. न्ही, तेच म्हणटा ना, हांव. पूण आतां फक्त एकूच आसा स्ट्रिक्टनेसान ते तपासले वता. तपासले उपरांत तुका दाखोवचें पडटा कारण ना जाल्यार कितें पळय फाल्यां जर कित्याक तुमकां खबर आमचे कंप्लेन मेकॅनिझमान इतलें आसा डेली कंप्लेन येता कोण तरी पयशे वांटपाक व्हरता म्हणून. Okay. ताजेर जर बंधन दवरतलो कितें तरी करपाक जाय. तुजो पॉयंट कितें तरी आशिल्लो about म्हाका social media. म्हाका तुजे दिसता last minute उरला. सोशल मीडिया ह्या फावटी सोशल मिडियाच्या संदर्भात खुबश्यो कंप्लेनी इलेक्शन कमिशनाकडे पावल्यो हय. पूण खरोखरूच सोशल मिडियाच्या ह्या म्हणजे ज्या पद्दतीन कॅम्पेनिंग जालें तेचेर खरोखरूच रेस्ट्रिक्शन करपाक इलेक्शन कमिशनान कितें हें येयलां म्हाका दिसना ना. कित्याक ना. रॅम्पंटली सोशल मिडियाचेर इतल्या पद्दतीन लोकांच्यो बदनामी Is सुरू it possible to monitor? पळय आमी मॉनिटर करतात पूण कित्याक टू एर इज ह्युमन म्हणजे एका मनशा कडेन सगळें जाणें शक्य ना. एकूच आसा कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन जाता. आमची बंधनां सामकी कमी आहा. तो म्हणटा की तुका जें कितें पळय सोशल मिडियाचेर घालपाक आसा ते MCMC आमची मिडिया सर्टिफिकेशन मॉनिटरींग कमिटी आसा ते कमिटी कडेन दी ते सेन्सर करून म्हणजे तपासून घे ताणी एप्रुवल दिलें काय घाल न्ही तूं तुका घालता कोण आडयना. पूण एटलिस्ट आमकां कळोवंक जाय कित्याक काही गोश्टींनी अश्यो हे आसता की तुजें कॅरेक्टर एसेसिनेशन जाता. कळ्ळो ही मुद्दो कळ्ळो. This is like censorship. Hय, Censorship सारकें. during election time. पळय आनी We have censorship during emergency. Okay. Censorship during election time. पयर आमी कमिशना कडेन कारण मदीं एक इशू जाल्लो सरकारान आपल्यो स्किमी ज्यो कितें केल्या त्यो प्रोपोगेट करपाक जाता काय ना काय म्हणून आमी क्लॅरिफिकेशन घेतलें बाबा तुवें कारण तुमी स्किमी इम्प्लिमेंट केले ऑलरेडी न्ही. म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी सगळे मुद्दे मांडल्यात. म्हजो कडेन टायम सोंपला. म्हाका फक्त अर्द मिनटां भितर एकूच गजाल किशोर आनी क्लिओफात बेजिकली दोगांनी सांगून मागीर नावती बाब सोंपोवन दी. सगळे काय नेगेटीव ना खुबश्यो पॉझिटिव्ह गजाली सांगतात. कितें पॉझिटिव्ह तुमकां दिसता इलेक्शन कमिशनाचे ते अर्द मिनटां Yes. सांगात. The two institutions that have made us proud is the Election Commission of India and the courts. See, when the legislature and the executive has almost collapsed, these two institutions have stood by the democracy, stood by the people of India. One. Second, I want to appreciate the Election Commission of India. In the last, the Samajwadi Party election, that is a symbol dispute. Symbol dispute. The Election Commission decided it very fast, quick, in fact faster than the courts. I appreciate the Election Commission of India for that last decision. आय फुल्ली एग्री विथ दोतोर आत्ता जे सांगलें तें म्हाका दिसता की इलेक्शन कमिशन जितलो स्ट्रीक जो काम करता त्या स्ट्रिकाचो एक नागरीक म्हणून खंय तरी दिसता की खूपच स्ट्रीक जाला पूण आमकां खबर आहा की ह्या लोकशाहीक अशा पद्दतीन स्ट्रीक गायडलायन्स धरून इलेक्शन फ्री अँड फेअर जावपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनातून इलेक्शन कमिशन आपलें काम व्यवस्थितपणे पार पाडता. जशें कोर्ट आनी इलेक्शन कमिशन होच आयज लोकशाहीतल्या लोकांचो आधार अशी परिस्थिती निर्माण जावपाची परिस्थिती येयल्या. त्यामुळे त्यांच्या ह्या पूर्ण कामांक एप्रिशिएट करपाकूच व्हेरी गुड. नाव ते बाब तुमचो लास्ट वर्ड. नाही कितें आसा पळय 4 दीस लोकांनी त्रास सोंसचे कारण आमी त्रास करपाक कोणाक येवंक ना पूण तरी आसतना कायद्याचें पालन बरे भशेन जावचें लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब जावचें न्ही आनी लेवल प्लेईंग फील्ड हांवें वदळून सांगलां तें जर मेळटलें जाल्यार सगळ्यांनी आमकां समजून घेवचें कारण इलेक्शन म्हणजे थोडो वेळ आसता पूण बरी क्वॉलिटी आनी बरें हे त्या टायमान जावचें
इतलेच आमची मोख ओके हांगा वेळ सोंपिल्लो आसा म्हणून एक बरें डिस्कशन आमी हांगा सोंपयतात पूण एक गजाल आमी लक्षांत घेवया इलेक्शन कमिशनाच्या कांय गजालींचो घडये आमकांय त्रास जाता जायत पूण शेवटी सगळ्या उमेदवारांक न्याय मेळचो आनी तातूंतल्यान मतदाराक मतदान करतना सारकें न्यायपूर्ण पद्दतीन मतदान करपाक मेळचें म्हणून ह्यो सगळ्यो गजाली जातात त्या गजालींतल्यान आमी ह्या गजाली कडेन पळोवन कितें बरें चलता कितें वायट चलता हें हाजेर करचें वायट चलता जाल्यार म्हाका दिसता ते कंप्लेनी घेवपाक तयार आसा आनी ताजेर एक्शनूय बी घेतात तुमी तिगी जाण आमच्या स्टुडिओ भितर आयले आनी खुबश्या गजालींचेर उजवाड घालो लोकांक खुबश्यो गजालींचेर स्पश्टीकरण दिलें ताका लागून तुमचे सगळ्या तिगांयचे उपकार आनी अशेंच आमी मुखार येत रावतले कार्यक्रम घेवन पळयत रावात रणमाले.